दिल्लो ह्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या पारंपारीक नृत्याचे संशोधन करपा खातीर काणकोणच्या देविदास गांवकाराक वेचला। गोंयांत काणकोण, सांगे आनी केपें म्हालांत आदिवासी लोक दिल्लो उत्सव पारंपारीक रितीन मनयतात। ह्या उत्सवाच्या संशोधन कार्या खातीर भारत सरकाराच्या सांस्कृतीक संसाधन आनी परीक्षण केंद्रांत देविदास गांवकर हांची ज्युनियर रिसर्च फेलोशीप येवजणे सकयल निवड केल्या। दिल्ल्याच्या मुखार कितलेशेच प्रकारचे खेळ खेळटा, जे खेळाचे प्रकार आमकां आनी खंयच पळोवपाक मेळचे ना ते प्रकार हांगासर पळोवपाक मेळटा। ह्या दिल्ल्याक जी गाणी म्हणटा, गितां म्हणटा, ती गितां अशी आसा की इतिहासीक स्वरुपाची आसा। ती जर बऱ्या रितीन आयकली जाल्यार आमकां बरोसो आमचो इतिहास कळटलो। कितलींशींच गितां संस्कारीत आसा, कितलींशींच गितां हाजे फावटी जे त्रास काडला तो भूगोल, ती परिस्थिती, ती केविलवाणी स्थिती ह्या गितांक आमकां दिश्टी पडटा। अशा तरेच्या ह्या दिल्ल्याचेर रिसर्च जावप आनी ताचें संकलन जावन पुस्तक स्वरुपान माहिती नव्या पिळगेक उरप ही सामकी काळाची गरज आशिल्ली। कारण आधुनीक नवी पिळगी ह्या परंपरे कडेन फाट फिरयत आसा जाल्यार येणाऱ्या पिळगेक ही परंपरा सोडाच हाची माहिती सुद्दां उरची ना। ताका लागून संशोधन करून संकलन करून उरप हें सामकें मोठें काम आशिल्लें। आज भारत सरकाराच्या सांस्कृतीक संसाधन केंद्रान म्हाका ह्या हाचेर संशोधन करून हांचें संकलन करपा खातीर जी म्हजी निवड केल्ली आसा, जी हांगा म्हजी चॉयस जाल्ली आसा, ही खऱ्या अर्थान हांव ह्या गजाली कडेन हॅपी आसा आनी ही म्हजी भुमिका हांव बऱ्या रितीन पार पाडटलों अशें म्हाका दिसता।